पिताचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 70 आणि 8, 30 आणि 5 वोळ. Psalm 78 verse 35. देव आमचे खडाप म्हणून परमन देव आपलो तारोक म्हणून तांकां उडास आयलो. वैमगचनो आज आमी तसो उडास कान देव आमचे खडाप आणि तो परमन देव आमचो तारोक म्हणून सांगता जमल्या. आमचे सुम्याक आराधन करूंक मान करूंक आणि ताका शरणा येवंक. तर आमी आराधनाचें गीत गावया. A16 पेज 27. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो देव, तूं म्हजें सर्वस्व. सगळ्या जिविता तुझे रूपोळ्यो सोता. सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता. हांगा हावासा, हांगा हावासा सोम्या, हांगा हावासा सोडबंदा. तूं म्हजो शिकोंदा. तूं म्हजी घाटा. तूं म्हजो देव. तूं म्हजो सोडबंदा. तूं म्हजो सोडबंदा. म्हजो शिकोंदा. तूं म्हजो शिकोंदा. म्हजी गटाय. तूं म्हजी घाटा. तूं म्हजो देव. सगळ्या काळजांत आराधन करया. सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुझे रूपोळ्यो सोदता. सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता. हांगा हावासा. सगळ्या काळजांत, सगळ्या काळजांत तुका आराधन करता. सगळ्या जिवितांत तुझे रूपोळ्यो सोदता. सगळ्या सक्ते तुझी सेवा करता. हांगा हावासा. वय सुम्याक आमी सांगया. हांगा हावासा सुम्या. हांगा हावासा. सगळ्या काळजांत, सगळ्या मनांत, सगळ्या सक्ते. हांगा हावासा. सुम्या आमचो तारो. सोम्या तो आमचे खडाप. हांगा हावासा. तो आमचो विश्व. तो आमचे सर्वस्व. हांगा हावासा. वय सुम्या हांगा हावासा. हांगा हावासा. सोम्या हांगा हावासा. सोम्या हांगा हावासा. सोम्या हांगा हावासा.
सर्वस्व तो आमकां सपोर्टान जाणा तो आमचो बरो विशय तो आमचे सर्वस्व जावन आसा असो सोडास का असाचे समोर आमी आयल्या असो आमकां कृपा दिता सोडास काडटा संतकार दान करतना अशे कृपेन आमकां बरोवन तुमचे दारान आमची सडवण तो करता हालेलुया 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 We worship you Lord we adore you glorify you we bless your name hallelujah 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 samya वही समय सोडास आमी करता ह्या सकाळींच्या वक्तात कारदान करता आसतना समयाक आमचो उडास आसा सदांच तो आमकां पळयता तो आमचे थंय आसा ह्या भोव पवित्र सक्रामेंतान खरोच आमचे खातीर तो हजर जाला आज आमी ताचे समोर येवन ताचो उडास करतना तो आमचें दारान आमचें कोटें आमचें सर्वस्व म्हणून आनी जें कितें ताणें केलां ताचीं कृत्यां आमी नियाळतना सोमी आमकां चड आनी चड ताच्या कृपेन भरता कीर्तन 70 आनी 8 तेंच आमकां सांगता कळीत करता देवाचें बरेंपण आमी नियाळूंक जाय देवाचें बरेंपण आमी सदांच उडासांत दवरूंक जाय देवान आमचें थंय कितें केलां तें आमी नियाळून तें आमच्या मतींत आठोवन आमच्या मनान काळजांत आमच्या जिवितांत दवरून ताची स्तुती करूंक जाय थोड्यो वळ्यो आमी काडया कीर्तन 70 आनी 8 तिसरी वळ तावन 7वी वळ म्हजे उपरांत तुमी म्हणा जे आमी आयकलां जे आमी आयकलां जे आमी समजल्या जे आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां जे आमच्या पुर्वजांनी आमकां सांगलां ते आमी ताचे संततीक लिपोवन दवरचें नांव ते आमी ताचे संततेक लिपोवन दवरचें नांव बगार फुडले पिळगेक कळीत करतले हांव बगार फुडले पिळगेक कळीत करतले हांव म्हणजे सर्वेस्पराची महिमेवंत कृत्यां म्हणजे सर्वेस्पराची महिमेवंत कृत्यां आनी ताची पदवी ताणें केल्ली ती अजापां जाकोबाक ताणें आज्ञा दिली इस्रायलाक ताणें कायदो दिलो हें सगळें आपल्या भुरग्यांक शिकोवचें म्हणून ताणें आमच्या पुर्वजांक फरमायलें जावच्याक तें कळीत फुडले संततेक जल्मा येवची आसा त्या भुरग्यांक हानी उठोवन तें आपल्या भुरग्यांक सांगचें तांणी आपलो विश्वास देवाचेर दवरचे खातीर देवाची कृत्यां विसरनासता रावचे खातीर ताचे आदेश पाळचे खातीर ही घडी आमचे दोळे आमी दंपया देवाची कृत्यां आमी विसरूं नये ताच्या कृत्यांचो ताच्या पदवेचो ताच्या महिमेचो आमी उडास काडचो आनी ताका अर्घां दिवची आनी ते आमी मुखल्या आमच्या संततेक पिळगेक हरयेकल्यांक कळीत करची देवाक आमचो उडास आसा पूण आमी उडास करचो गरजेचो ह्या सकाळी सुम्या सुमार मेल्या आयल्या तेंच आमी करूं सुम्याचो उडास काडूंक ताका आराधन करूंक ताची स्तुती करूंक तर ताका स्तुती कर ताका जयकार म्हणून आमी गव्यां गीत सांगता तळयो पटून सर्वेस्पराक जयकार करया कृत्यां ताची नियाळ B60 पेज 68 तळयो पटून संतोषान गावया सर्वेस्पराक जयकार करया ताच्या नावाक महिमा दिवया पदवी महिमा
ताची वर्णिया मोडा ताळ्यान आमी गावया सर्वस्परा जयकार करया ताच्या नावाक महिमा दिवया पदवी महिमा ताची वर्णिया मोडा ताळ्यान आमी गावया कृत्या ताची पोळे गावया ताच्या मना कृत्या ताची पोळे गावया ताच्या मना दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभव ताचो पोळेन वंदिता दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभव ताचो पोळेन वंदिता Alleluia, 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 Alleluia. तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाकन्या तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाकन्या वयंतरी आसम्या ताच्या नावाक ताच्या मानाक ताची पदवी ताची महिमा ताची अजापानिया निरंतर गानव्या उडास करया तसमे आमचो उडास वरता सदांच असा उडास काड तो आमचे गडाप तो आमचे सर्वस्व म्हणून वळखून आसाची स्तुती करया ताच्या नावान तूं बारया जीन बोल ताका वाकन्या कीर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोग ताचो नियाळया ताच्या नावान तूं बारया जीन बोल ताका वाकन्या कीर्तनांनी स्तुती करया मोलादीक मोग ताचो नियाळया कृत्या ताची पोळे गावया ताच्या मना कृत्या ताची पोळे गावया ताच्या मना दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभव ताचो पोळेन वंदिता दुस्मंताचे मुखार सर पडता वैभव ताचो पोळेन वंदिता Alleluia, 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 Alleluia. तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाकन्या तळयो पेटून आमी गावया महिमा ताची वाकन्या निरंतरी आमी गावया स्तुती करया समयात संतोष करूया कित्याक तो समय सगळें जाणा सगळें तो करता ताका साथ म्हणलें केंच ना ताचे सावळेंत आमी आसतना ताचे सवे आमी चलतना जियेतना ताका उलो मारतना आमकां आयकता आमचो समय आमचो देव आमचे तारण आमचे गडाप आमचे सर्वस्व तो स्तुती करया ताच्या पाकाट्यांचे सावळे दिता सर्वांक तो विशेष उलो मारया ताका सदांच आतां आनी चिनी सरासर ताच्या पाकाट्याचे सावळे दिता सर्वांक तो विशेष उलो मारया ताका सदांच आतां आनी चिनी सरासर कृत्या ताची पोळे गावया ताच्या मनात कृत्या ताची पोळे
वचना स्मरताचे मुखासर पडता वैभव तसो पळून वंदिता स्मरताचे मुखासर पडता वैभव तसो पळून वंदिता Alleluia, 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 Alleluia. तळयो पेटून आम्ही गाऊया वैमाताची वाकण्या तळयो पेटून आम्ही गाऊया वैमाताची वाकण्या तळयो पेटून तळयो पेटून आम्ही गाऊया वैमाताची वाकण्या तळयो पेटून आम्ही गाऊया तळयो पेटून आम्ही गाऊया समया सोडास वैमाताची वाकण्या Hallelujah, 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 समया आसका मेरगाता तुझी स्तुती करता तू आमचो देव म्हणून ओळखता तुझी पदवी महिमा वेगळी कृत्या तुझ्या जपानी आळो We praise you, we thank you, we glorify तुझे दे आम्ही संतोषता उल्हासा तुझा उडास करता हरी एक तुझी नृत्य मी आणता Hallelujah, Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. कितलो बरो समय आमचो बहु पवित्र सक्रामेंतांत सदांच जरासो आनी आमचे थंय सदांच आसोन ताची पदवी ताची महिमा ताचे अजापां कृत्य आमकां कळीत करचो हो आमचो समय सरगार आसो केदो व्हडलो समय तो जाल्यार सर पदवेदार आनी हो पवित्र सक्रामेंतान उड्यार पाखाल तो आसा जाल्यारय आमकां मेळचो आमच्या जिवितांत ही एका घडये आनी वेळा आज ताका आमी पळयल्यार बावडटान ताका आमी वळखल्यार पुरो तो आसा आयच्या वंजलांत मार्कस वंजला वचवर 2 पयली वळटान 12वी वळ आज आमी नियाळचें तें वाचप जेजू एका आरी घराक बरो करता 4 जण ताका जेजू सरशीन हाडतात मुखल्यान तांकां जागो मेळ्ळो ना जेजू सरशी व्हरूंक पूण तांणी धैर्य सांडूना कसली अडकळ कोणायचेरी दिश्ट घाली नासतना सुमयाचेर घाल्ली दिश्ट काडी नासतना सुमयाचेर आसलो तो भावार्थ उणो करिनासतना ते पाकें उक्तें कर्ण जेजू आसले कडेन ते आज आरी घराक देवयतात जेजू देवाचें उतर म्हणटा तांचो भावार्थ पळोवन आरी घराक बरो करता आनी 2 रितींनी तो बरो करता 2 तरांनी पयलें तो म्हणटा तुजीं पातकां तुका बुगसलीं जेजूच्या काळार मनशाचें चिंताप जावन आसलें कुडीच्या पिडेक कारान जावन आसा आत्मीक पिडा म्हणून स्पिरिच्युअल मॅलडी देखून पातकां ताका कारान म्हणून आजय आमचें चिंताप तशेंच जाता जावं पुरो सबार बुडी हांव कित्याक कश्ट आमी म्हणटा हांवें पातकां केल्यांत देखून म्हज्या पातकाक देवान म्हाका शिक्षा दिल्या म्हणचें आसा सबार जाणांनी मुगाळ बाबा आनी म्हणी देव शिक्षा दिना देव शिक्षा दिवचो पिडा दिवचो देव न्हय बट ही कम्स टू हील यू तो पयले समरो तुजीं पातकां कारान जाल्यान तुवें पाताक केलाय तर तूं पातकां वळखतना ती पातकां ताका दितना तो काडता जेजू थंय आमचीं पातकां बुगसल्यांत जेजू थंय आमचीं पातकां बुगसतात पातकाचो प्रभाव परिणाम तुका कितें करता सांबरो तो परिणाम तो प्रभाव तुका पिडा हाडटा वा तूं अस्कत जाताय पूण थंय सुमी सोमा करता थंय सुमया थंय सोमा जाता आनी उपरांत जेजू ताका म्हणटा पातकां तुजी बुगसली मात्र न्हय उठ तुजें हांतुळण घे आनी वस घरा चल जेजूक असाद म्हणलें कितें जाता मोगाळ बाबा आनी बायले आज तर आमी जेजू थंय आयल्या जेजूचेर पातयेल्या आमचो बावट आमची दिश्ट ताचेर घाल्या
आज आमची पातकां, आज आमची पिडाशडां, आज आमची खंत बेजाराय जेजू काढता. Jesus can heal us completely. जेजूक अधिकार आसा. Jesus has authority. ताका अधिकार आसा, पदवी आसा. आजचो अधिकार पदवी जेजूची आमी पातयेवन ताचो अधिकार ताची पदवी आमचे थंय सुम्या सलय म्हणून आमी सांगिजे. आमच्या पातकांचेर आमची कूड, आमचे मन, आमचे आत्मो सगळें तो सोमा करता. तर मगाळ बाबा आनी बरी एक भर आमचे दोळे आमी धांपया. एक अवकाश सुम्यान आमकां दिला आनी एक अवकाश आमी विंचोवन करीचे. आमी सुम्या थंय येवंक विंचोवन करीचे. आमी मागोवंक विंचोवन करीचे. आज आमी पातयेवंक फाटीं सरचे न्हय. आमचे थंय कसलो दुबाव आसा पयस करीचे. आमची आळसाय पयस करीचे. आमचे थंय आनी कितें आसा ती जानवाय संवसाराची आमी सगळी सुम्याक दिजे. सुम्याचेर आमी दिश्ट घालीचे. सुमी आमकां बरें करता. सुमी आमकां बक्षिता. सुमी आमची पातकां बक्षिता मात्र न्ही, सुमी आमची पिडाशडाय करता. सुमी आमची खंत बेजाराय सगळें तो जाणा. आज आमकां कितें जाता ताचें तावन कांयच लिपोवन ना. आज आमी तें ताका दिल्यार पावडटान आमी मागल्यार सुमी आमकांय बरें करता, आमकांय आवडटा. आमी बरीं जाता. आमी ताची महिमा पळयता. आमी ताका नांवाडूं. आमी ताका अर्घां दिवं. आनी आमचे जिवितान मेळ्ळेर एक अवकाश सुम्यान आमकां दिल्ले आमी घेतना, ताच्या माटांनी मेटांनी आमी चलतना ताच्या कृपेन आमी बरीं जाता. तर सुमी आमकां आपडूं. आज बरें करूं. आज ताका उलो मारया. आज ताका सगळें दिवया. आज कितेंच आमी बाकी दवरचें नाका, फाटीं दवरचें नाका. आज कसली अडखळ आमी घालची नाका. आज आमी आमची चिन्ह, आमचे शब्द, आमचे हरी एक करण्यो ताका खाल करया. मागया आमी. सुमी आमकां म्हणटा, चंचल जायनाका, कंगल जायनाका. कोणी तुका कितेंय करूं म्हणो, पूण सुमी आमचें कडाप, आमचो तारोक, आमचें सर्वस्व. कवया आमी गीत E28 पेज 124. चिनयेंतल्या कश्टां वेळार चंचल जायनाका. सगळें सुम्याक दिवया, बावळटा, भेटोवया आमी. ताका उलो मारया. कष्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सूख रसलो तोस सांबाळता सदा. जिणयेंतल्या कष्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुकानी सूख रसलो तोस सांबाळता सदा. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. आसतलो पंथ पर्या लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका. आसतलो पंथ पर्या लागींच हांव तुज्या. वय मगाळ बाबा आनी बरी आज तूं ताळणेक संपडलाय जावं बरो. आज तूं पातकाच्या बांदपासांत आसाय जावं बरो. आज कसल्याय वटण्यांक कश्टांक तूं वळख चलाय जावं बरो. आज तुका खंत बेजाराय दोस्ता जावं बरो. आज तुका रीण आसा. आज तुजो फुडार तुका फुडाराची खंत आसा. तुजे समस्ये तुका दोस्तात. कश्टान वरां येतना जायते तरांनी तूं कश्टोन आज सुम्यातावन पयस गेलाय. सुम्याची दीस आसली दिश्ट तुवें काडल्याय जावं बरो. तुजो बावट उणो जाला जावं बरो. There is Jesus telling you आज जेजू तुका सांगता, तुमी कळवळची न्हय, तुमी खंत काडची न्हय.
देवाचेर विश्वास दवरा, म्हजेर विश्वास दवरा म्हणलो तो सुमी. आज तुका आपयता, आज तुवें सगळें दिल्यार, समर्पण केल्यार, सची कृपा घेवन तुवें मेटांक हाडल्यार, त्या दाळण्यांतले, त्या पासांतले, तरी एका संकश्टांतले, त्या तुज्या वायटांतले, पिडेंतले सुमी तुका निवारता. आनी जैत वेला खुर्सार तो सगळें समजता, तो सगळें घेता. तुजी झडती तो करिना, तुका दुडसना, तुका गुन्यांवकार तो करिना. इज देयर ऑल फॉर यू. तशें खातीर आसा. ह्या घडये तुका आपडटा. वावरतान ताका उलो मार, वावरतान सगळें दी, ताका समर्पण कर. सांग सुम्याक, हांव तुका दिता सुम्या सगळें. बिलीव हिम. ताचेर पातये. इज टचिंग यू, इज हीलिंग यू, इज सेटिंग यू फ्री. तो आसा. कळणेन संपतना हरी एक अगस्टान तो आसा. सांबडाताना अंधकारांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. तळणेंत सांबळताना अंधकारांतल्या त्या पासा खुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, कंगाल जायनाका. आसा तो astolo pontu puria लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, चंचल जायनाका, सुम्या कंगाल जायनाका. astolo pontu puria लागींच हांव तुज्या. लागींच हांव तुज्या, लागींच हांव तुज्या. लागींच हांव तुज्या. पळय समय आमचे समय आसा. आमकां आपडटा, आमकां बरी करता. आज विशेष कृपेन तो आमकां बरोवन आसा. आमची विविध गरजो ही सुम्याक ह्या घडी आमी भेटोवया. आमचे मंदिर हांगासर सुलचुऱ्यो आज आनी फाल्यां आजचें कन्वेन्शन आमच्या सान लॉर्ड जॉन्सनाच्या फेस्ता खातीर आसा केल्लें. फादर फ्रँकलीन, सिस्टर मंजुळा, ब्रदर विलियम सवे हेर पंगडाची कोण आयल्या तांकां भेटोवया. हांगासर आमच्या एका भाव भयणीक भेटोवया. विशेष कृपा हांगासर सुमी हांगासर तान वळयत आसतना सुमेस्तांनी घेवन तितून दीस कृपेचे बेसमाचे जावं म्हूण मागया. हेर आमच्यो विविध रित्यो आसात त्योय सुम्याक बडयत आसतना हांगासर आयिल्ले रियेक ते सवा आमी बडयता. हांव जल्म दिवसाचरण करची. इवाना मतायस दुबाय 55th बर्थडे मॉरिस अब्रेयो कल्याण. रोहन कोरेया पलिमार 78th बर्थडे सिल्विया रिकुन्ना वालेन्सिया काजारेची एनिवर्सरी. जोकिम आनी सविता डिसोजा मँगलोर. रोशन आनी रिमा डिसोजा डेन्मार्क 45th वेडिंग एनिवर्सरी. आग्नेस आनी फ्रांसिस डिसोजा लालबाग. अर्गांदिंग आमकां विसारला. ग्लॅन आनी ग्लेनिशा पिरेरा जयपुरा. रिटा डिकुन्ना मुलोन. सिंथिया आनी सोनिया सल्डाना पांबूर. प्रत्येक ते समा आमी भेटोवन दिता. आमच्यो गरजो सगळ्या संवसाराच्यो विविध राष्ट्रां पवित्र सभेक हें जुबले वचन वरस जावन आसा. प्रत्येक तरेन आमी बडयत आसतना रियेकल्यांक कस्टूंच्या भाव भयणीक आमी समर्पण करता. प्रत्येक ते साव हेलेन डिसोजा फोचेर. एवलीन अनिता डिसोजा आनी कुटुंब. मोड बिद्री फॉर लाइफ पार्टनर फॉर सन बाय विन्नी नाझरेत बांदून. प्रत्येक स्पीडी रिकवरी बेगीनच बरें जावच्याक IV क्वार्टर्स. ते वतीन जाल्ल्यान आमी उडास करता. डिपार्टेड सोल्स ऑफ ऑल फॅमिली मेंबर्स घडयाळ तावन एक दिसा. ग्रेगोरी जॉर्ज अल्वारिस तेरेबायल 25th एनिवर्सरी. मॅगदलिन Saldana Fermai
उलगडलेल्या आत्म्याखातीर सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट, मेरी आनी लुईस डिसोजा विक्रोली, उलगडलेल्या आत्म्याखातीर जेसन लुईस कल्याणपूर, 10th death anniversary संतान दियागो कारवार, मार्सेल आनी आलिस फर्नांडीस मुलोन, वेरोनिका डिसोजा पक्षिगेरे, सिसिलिया फर्नांडीस मीरा रोड, बैप्टिस्ट आनी ब्रिजिट तावरा काटील, लिनेट डिसोजा 7th death anniversary बचाल, जेरोम पिंटो बैतुर्ली मैंगलोर, बेलचार आनी मेरी डिसोजा तशेंच सेबॅस्टियन आनी लिली डायस ह्या दिसांसुय आमची मागणी भेटोवन सुमेचे बेसांव आमी सोन घेवया. अर्गाम बापा अर्गाम बापा होगलाप जेजू होगलाप जेजू महिमा पवित्रात्म्या महिमा पवित्र आत्म्या म्हाका खंयचीच वाट दिसनाट्या वेळार हांवें म्हाका मस्त वादळ आयली तरी देवान सांडून घालूं ना पूण मुखार कितें करचें म्हणलें म्हाका एक भोगलें मोतींत भितर आटविटे नेगेटीव चिंतपां राग येवचें आनी कितें जावचें कितें म्हळ्यार आध्यात्मीक जगत उणी जाताना अशें घडटा म्हणलें म्हाका भोगलें. त्याच वेळार आमच्या देशीजीन कुरपे दवणी म्हणलें बायबल आयोगाचें एक कॉन्सेप्ट सुरू केल्लें तांत हांव पन्नो चल्लो दिसा 3 अध्याय वाचूंक हांव सुरू केलें. तें 29 डिसेंबराक जाता. आतां जेरेमिया थंयसर पावला. मस्त अडकळी येतात देवाच्या उतरां मस्त अडकळी येतात. तसर आमी मस्तून मुखार गेल्यार मात्र आमी देवाच्या उतराक काल जावं साध्य आसा. उपरांत म्हाका त्याच वेळार एक पाटेंत हांगा दूख पडली. अशें म्हणूंक जायना. डॉक्टरा कडेन गेल्यार तो तेकाले सांगतात स्पॉन्डिलायटीस म्हणटा आनी एक कले आसा ताका अशें हें करूंक जायना. हांगा 8-10 म्हयने जाले पूण आतां हांव संपूर्ण गूण जाला ह्या रेतेरी वरवीं. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू. ताच्या पयलें 1 मिनट फाटी येता हांव. म्हाका त्या उतरां वचून अडकळी येताना हांवें चिंतलें हांवें हें उतरां त्या बायबलांत आसलीं उतरां म्हज्या जिणेक आवडटना. म्हाका दिसतलें थोडीं उतरां म्हाका पॉजिटीव जावन आसात थोडीं नेगेटीव आसात तरी हांव खंय म्हण चुकलां तर हांव कितें करचें. त्या वेळार म्हाका देवान वार्ता केली पवित्रात्म्यान वार्ता केली म्हाका सीदा तूं हाका मुल्की वच. मुल्की येतना हांव मस्त दुखेन येतलो वचूं म्हाका अशें जातलें तरी कशें धरून हांव अंजेल वचतलो. तरी येवन आयिल्ल्या बेटाक हांव हांगा सकयल पाद्रापा मेळच्या पयलें हांगासर रेतेरी जावन आहली. रेतेरे कडेन पवित्रात्म्याचें तेल मागतना थंयसर वचून अनिल पाद्रापान मागलें. उपरांत अनिल पाद्रापा वचून हांवें कावन्सिलींग केलें. कावन्सिलींग करतना हांवें सांगलें फादर हांव खंय म्हणून चुकलो जावं पुरो म्हाका बक्षिया. तर पाद्रापान हांवें विशय सांगतना ताणें थोडे विशय म्हाका सांगले वय म्हूण बगलें म्हाका. मागीर हांवें रेतेरी केली 3 दिसांची. मागीर हांव विनवणे वांगडा जॉयन जालो. थंयसर म्हाका हेरांकय मागतना म्हजे कश्ट कांयच न्हय म्हूण बगलें म्हाका. हेरांचे कश्ट आमच्या हजार वांट्यान व्हड आसात. ताच्या उपरांत मागणें निरंतर करनासलो वांजेलो अजून वचून आसा पूण देवाचेर भरवसो दवरून मागिल्ल्याक देव केदींच सोड घालिना म्हणल्याक हांवें साक्ष कितें हांगा येवन हांव साक्ष दिता जाल्यार चडशी एक म्हजें जिवीत ती एक साक्ष म्हणून म्हाका बगलें. को 21 पेज नंबर 21. संतोषाची बोबाट मारा सोमे जनांगानो अर्गां दिया
बापचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. जेजू ख्रिस्ताते म्हज्या मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, आज आमी भगवंत आंतोन मठाधिपती एक मठवासी सगळें सांडून देवाचो मोग केल्लो आनी देवा खातीर जियेल्लो आपलें जिवीतच समर्पिल्लो ताचें स्मरण करता. तोच विशय आयच्या दोनी वचपांनी आमकां आयकूंक मेळटा. देवा थंय मात्र आमकां खरो विशय मेळटा म्हणून पयलें वचप आमकां कळीत करता आनी आयच्या वांजेलांत जेजू थेन्स करता. एका घराक 4 जण हाडटात. तांचो बाबर्थ पळोवन जेजू त्या घराची पदकां बक्षिता आनी पदकां मात्र न्ही पूण ताची पिडाय बरी करता. उठू वच तुजे हांतून सहल म्हणटा आनी अशें जेजू थंय संपूर्ण विशय आमकां मेळटा. म्हणून आयची वाचपां आयची लितुर्जी आमकां सांगता. तर एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया, आमचें जिवीत सुमयाक दिवया, सगळें ताका भेटोवया. भगवंत आंतोन ताच्या मजतीन आज सुमयाची कृपा ह्या बलिदानान आमचे खातीर आमच्या हर एकल्याच्या जिविता खातीर आमी मागया. ह्या बलिदानान फोबोत तेपरी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची ल्हान व्हड पदकां वळखोन सुमया लागचें एकामेका लागचें बक्षणें मागोवन सांगता आमी म्हणया. हांव पदकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबयनो वचून हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोडो अपराध. ह्या बसत भगवंत सदांच आमकां मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पदकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूट सोम्या काकूट क्रिस्ता काकूट क्रिस्ता काकूट सोमिया काकूट सोम्या काकूट. प्रार्थुया. अगणित मोगाच्या बापा, तुजे लागीं घट संबंधान एकवटचे खातीर मठाधिपती भगवंत आंतोनीक अरण्याच्या एकांत जिविताक तुवें आपयलोय. ताणें दिल्ली मागणी आनी त्यागाची देख घेवंक आमकां कृपा दी आनी आमकां सपाट करून सदां आनी सर्व वस्तू प्रासड मोग तुजो मोग करूंक ताचे विनवणेन आमकां फावो कर. आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप. बाबा भयणीनो, देखून देवाच्या त्या विशयवान भितर सरतले हांव म्हूण देवान केल्ल्या ती बसावणी आनीकी जिवी आसा. देखून विशयवान प्रवेशूंक तुमचे भितरल्या कोणाकी नांव फावो म्हणलें फैसाल मेळात म्हणल्या भियान आमी 17 रावया. तांणी आयकल्ली तीच देवाची सुवार्ता आमी आयकल्या, पूण तांणी आयकल्लें तें उतर ताचें थंय निर्फळ जालें. कित्याक ते आयकल्ल्यांनी भोवार्थान आपणा थंय ते जिरोवंक ना. पूण आमी सतमानलें देखून आमीच देवाच्या त्या विशयवान भितर सरतले हांव. कित्याक ताणें अशें म्हळां, अशें म्हज्या रागान हांवें सपोत घालून सांगलें,
हांवें तांकां विशेव दिवंक म्हूण तयार केल्ल्या गांवांत ती केदींच भितर सरची नात. संवसार रचून जसाच देवान आपलो वावर संपयलो, कित्याक 7व्या दिसा विशांत उलोवन पवित्र पुस्तक म्हणटा, आनी सर आपल्या कामांत आवन 7व्या दिसा देवान विशेव घेतलो. आनी परत्यांनी म्हणटा, हांवें तांकां विशेव दिवंक तयार केल्ल्या गांवांत ती कोणूच भितर सरची नात. तर आमी त्या विशेवान भितर सरोंक हर प्रयत्न करुया. आमचे भितरल्या कोणेय इस्रायल परजेची देख घेवन अविश्वासीपणांत पडचे नाका. देवाचे उतार हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय. देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय. जे कितें आमी आयकलां आनी आमी समजल्या, जे कितें आमच्या पुर्वजांनीच आमकां सांगलां, तें आमी आमचे मुखले पिळगेक सांगतल्या. सर्वेस्पराचे व्हडपण, ताची पदवी, ताणें केल्ली विचित्र कृत्या आमी वर्णितल्या. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय. आमची भुरगीं तांच्या भुरग्यांक ही बरी खबर सांगतली. तेदवा ती आपली पातयेनी देवाचेर दवरतली. देवान तांकां कितें केलां तें विसर नासता ताच्यो आज्ञा सदांकाल पाळटली. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय. आनी आमच्या पुर्वजां सारकी जावचें न्हय. ती देवाच्यो आज्ञा मोडून मस्तेन जियेली. दारूण काळजाची आनी विश्वास खणलेली ती जाली. श्लोक. देवाची कृत्या आमी केदींच विसरची न्हय. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उठला. देव आपले परजेची भेट करूंक आयला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मार्का परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. थोड्या दिसां उपरांत जेजू कफरनावाक फाटीं आयलो. थंय तो एक घरांत आसा म्हणली खबर जाली. हें आयकून इतलो लोक थंय जमो जालो की दारा भायर पर्यंत तांकां जागो नासलो. अशें तो देवाचें उतर परगटून आसतना सोग जण एक कारीगराक ताचे सरशीं उखल हाडून आयले. पूण लोकांचे केटी निमती ताका जेजू सरशीं व्हरूंक तांच्यान जालें ना. देखून जेजू आसलेल्या कडेन घराचें पाकें सोडोवन उक्तें केलें आनी कारीगराक तो न्हिदून आशिल्ल्या हांतुरणां समेत वयर थांवन तांणी सकला देंवयलो. तांचो बावर्त पळोवन जेजून कारीगराक म्हळें, पुता, तुजीं पातकां बुकसलीं. तो थंयच बसून आशिल्ल्या शास्त्र्यां भितरले थोडे आपल्या मनांत अशें चिंतूंक लागले, हो कित्याक अशें उलयता, हो देवनिंदा उसारता. देवाक एकल्याक शिवाय हेर कोणाक पातकां बुकसूंक तांगता. ते तांचे भितर अशें चिंतात म्हणून जेजू आपल्या मनांत तक्षणच जाणा जावन तांचे लागीं म्हणालो, तुमच्या मनांत तुमी अशें कित्याक चिंतात? कारीगराक सांगोंक खंयचें सड सोंपें? तुजीं पातकां बुकसलीं म्हणचें की ऊठ तुजें हांतुरण घे आनी सल म्हणचें? तर मनशा पुताक संवसारी पातकां बुकसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवच्याक तो कारीगराक म्हणालो, हांव तुका सांगतां, ऊठ तुजें हांतुरण घे आनी घरा चल. आनी तो उठलो आनी तक्षणच आपलें हांतुरण घेवन जमो जाल्ल्या सगळ्या हुजीर भायर सरून गेलो. हें पळोवन सुमेस्त विस्मीत जाले आनी देवाक वर्णून असलें आमी येदोळ देखिल्लें ना म्हणाले. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. गीत नंबर C2 509 आणि 3, पेज नंबर 93.
आनीको हाडून आयल्या मोगानास तुका दिता स्वीकार कर म्हूण परता धन म्हजें ओपून दिता आत्मो म्हजो अर्पिता जीव म्हजो समर्पिता जीनभर तुका हरसिता म्हज्या बाबीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदात बापाक मानता तसलें सामून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पयसुबेच्या आदोबाक सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा भगवंत आंतोनीचे परबेस समयार तुज्या वेदीचेर तुका भेटोवंक आमी आडल्यान ती देणी आनी आमची मागणी दयेन मानून घे संवसारी वडण्या आनी हुंदोवणांतल्या फासांतली सुटोवन तुका एकवटोंक आनी अशें संपूर्ण दादोसकाय सोडूंक ह्या पवित्र यज्ञा वरवीं आमकां फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या स्मेया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो काही दोनीतीसो आनी आमच्या फायद्याचो सर्गींच्या राजा खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें त्या भक्तां बसोत प्रत्येक तरान भगवंत आंतोनी पासोत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणटा आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साकोंक दिताय देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Povit, povit darbaraso सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर्म मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या स्मेया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कसमरान ससूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेस्परी जवान जातस अनेक काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडता सो गुड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवानपणास आमी भक्तीपणी उडास करता
आनी वो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल सुख समर्पिता तुझे मुखारी आमकां तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुडणग सवतेल्या आमा सुमेस्तान पवित्रत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पिटर पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका पितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपण सबरोस धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर तांकां तुजे इश्टगातीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवान जुसे तिचो पती भगवान दम दुता आनी सोर काळी तुका मनवल्यान आनी आज विशेष कर भगवंत आंतोन मठाधिपती सारनोळ जुजे फ्रेनार्ड मेट्स एसवरीचे मार्तीर भाव त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोरांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचो सुमी आमकां खरो विशय दिता तसो विशय आमी आशेवन आमकां समर्पण कर जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां दाळेन पडोवंक दिनाका आनी वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली विज्ञान वरांतली पिडेशडेंतली कंती बेसरायंतली हरी एक बंद पसंतली तुमच आमकां निवार दयकुनिया जिवितांत सुवस काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान त्रकतिल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय कित्याक स्वर्गी पदव्यानी तुजी ससनाच्या ससना सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुजे दमदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येतान राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाचे शिडये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचो खरो विशय देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती शिळेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी सुमया तुवें म्हजे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली Răsnar somia, tus muzovada, tus muja काळजान somia, सदांच करबिडा.
जिविता सोबुंडोतून सर्गीताम देवलोलो संसासास्ती जीव दिवच्या बापांतो धाडलोलो तुझे लागी येता तो केदी भुकेव सोना तुका सदमंता तो केदी स्थानेव सोना तूस मुझो रस्तार सोम्या तूस मुझो वाद तूस मुझा काळजा सोम्या सदांच करबिडा प्रार्थूया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, काळोखाच्या पदव्यांचेर जैत जोडूंक भगवंत आंतोनीक तुवें फावो केलें. ह्या बलिदानांत आमी घेतलां त्या सर्गींच्या जेवणाच्या बळान खोटेपणाचेर झुजोन जैत व्हरूंक आमकां कृपा दी. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. मगोचे न्हू फाल्यांचो दीस आमकां फेस्त आसो. भगवंत आर्नोल्ड जॉन्सनाचें फेस्त. व्हडा संख्यान तुमी येया, हेरांक आपोवन हाडा आनी सुमी आतां ह्या जुबलेवाच्या वर्सा येसुडीचो जुबलेव पवित्र सभेंत आमकां जुबलेव आमी बेसवां कृपा जोन घेवया. वचून येयात, जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मन गीत नंबर E14 E14. भावा बहिणी सांगातार गांधीताम उपकार जेजू भावोडताम आयला याता मोजेत या उल्हासताम वैभव तुजो हांव गाता. तू मुझे जीवी तू जीवन पौन तुझे तय सोम्या आव संपूर्ण. तू मुझे सर्वस तू मुझे सर कर मुझे काळीस तुझे ग. भावा बहिणी सांगाता अर्गां दितां उपकार जेजू भावोडतां आयला याता मुजेत या उल्हासतां वैभव तुजो हांव गाता. मोगाळ पुता सोवे हांव क्वार मोरी आशिर्वादी आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.